पण फुडें उदकाची जगभर उदकाची शॉर्टेज जाता. आमी ताका लागून हे आसा पाणी आडवा पाणी जिरवा चालू आसा. आमची सुद्दां खाणेपाण सुद्दां चालू आसा आनी बाकीची आमच्या गांवांनी सुद्दां पाणी हाडयता उदक हाडयता आनी ते कुळागरां वापरतात. कुळागरांनी वापरता आसतना बाकीची तेजे उदक आमी हाडटा आनी शेतकरी जे आसा कश्ट करपी लोक खुबशे आसात आनी आमकां आसता आयज हांगसून नकळो की आयज वाश येवपाक आशिल्लो आमी तेका एवॉर्ड मेळ्ळा. पाटील म्हणटकीर आमकां एवॉर्ड मेळ्ळो आसा. तो येवपाक आशिल्लो पूण येवना. तो येवपाक आशिल्लो म्हणजे अशे जे बरे शेतकरी आसा ताका एवॉर्ड मेळ्ळो आसा. म्हणजे आमी सगळ्यांनी पळोवपाक जाय फाल्यां अन्न ना जाल्यार पावस ना जाल्यार आमी कितें जातलें आमचें भुरग्यांनी विचार करपाक जाय. आतां मातशें उदक ना जाल्यार एक बाटली व्हरता स्कुलाक उदक ना कितें करता तान लागता उदक ना अशें वेळार विचार करपाक जाय. उदक हें हाचें पावस हो म्हत्वाचो आनी पावस पडटा जाल्यार झाडां ही झाडां रोवपाची गरज आसा. आनी तुमी जाणा आसतलें आमी शेतकी खात्या मार्फत आमी एकट्यान सुरू केल्ली ही सगळे कडेन झाडां दिवपाची आंब्याची माडाची कापडी सगळे तरेची झाडां दितात आनी आजुनूय दिता आमी ती आनी लोकांनी रोवची. म्हणजे ताका लागून आयज आमी गोंयभर दिसता खुबशे माड आंबे बाकी झाडां सगळीं दिसता. ताका लागून गोवा हें ग्रीन दिसता सगळे कडेन. आनी आमी आयज शेतकऱ्यांक लागून आगरेच्या पॉलिसी हाडटा. ऑलरेडी पॉलिसी केली आमी आगरेच्या शेतकऱ्यांक मदत करपाची आनी ती शेतां भितर सगळीं रोवपाक लागून पूण ती आमी सद्या मुख्यमंत्र्यांनी दिल्ली आसा अशें ती स्टडी करपाक. आमी आगरेची पॉलिसी ही रोखडेच जातली. म्हणजे जे आसा शेतां भाटां आसा कशी आमी प्रोटेक्ट करची. पाणी अडवा पाणी जिरवा ही योजना जी महाराष्ट्रात आणि बाहेर राज्यांनी येतली ती मुख्यमंत्री रवी नाईक आसतना जाल्ली आणि आमची एक संस्था त्या संस्थेचो हांव मेंबर आसा ती निर्मल विश्व केडी सादले जो आर्किटेक्ट आसा तांच्या माध्यमांतल्यान सबंद अंत्रुज म्हालांत मोठ्या प्रमाणात जातले ताचे श्रेय बाब रवी नायकाक आसा. आणि त्यानंतर जशी ती सबंद भारतात अशें आसा त्याचप्रमाणे आज माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदी वॉटरशेड प्रोग्राम चालू केला. खूप जाणांक कळना वॉटरशेड प्रोग्राम म्हणजे कितें. हांगा वॉटरशेड प्रोग्राम तुमच्या फाटल्यान आसा सकयल एक मायन आसा चिऱ्यांची अशें काय ना. तातूंत उदक भरता आनी तें उदक कितलेशे दीस उरता. त्या वेळार आमी म्हणिल्लें की एक आडो बांदुया आनी तेची हायट वाडोवया म्हणून. नंबर 2 जो बायपास आसा आनी व्हडा झाड आसा व्हडा झाडा कडच्यान 50-60 मिटराचेर गेले फुडें कोण आसा गुरुबाबाक खबर आहा आनी ते कोणान वचा आनी आतां पळया अजून उदक आसा. दिस इज वॉट इज वॉटरशेड. उदक सांठोवन दवरप. तुम्ही केन्ना कटमगाडी पावले जाल्यार म्हाका म्हज्या लक्षांत ना पावले आसतले. सगळे लोक कटमगाडी पावले आसतले आनी कटमगाडीक सगळे वटेन आरो आसा आनी कटमगाडीचें लेवल आडे पेक्षा 50 सेंटीमीटर सुद्दां आसा आनी सबंद पावसाक कटमगाडी जबरदस्त उदक जाता आनी तें उदक तशेंच आसता. दॅट इज कॉल्ड वॉटरशेड. आमच्या पुर्वजांनी ह्यो गोष्टी शेती पिकोवपा खातीर आनी वॉटर रिसोर्स तयार करपा खातीर हें केल्लें काम. इमेजीन करा आमचे पुर्वज म्हणजे कालचे पयलींचे तुमचे मत न्हय 400 वर्सां पयलींच्यो गोश्टी ह्यो. ह्या पुर्वजांनी ह्यो गोश्टी तयार केल्या. दुधागाळीत आसूं गाळी म्हणून आमच्यो ज्यो गाळी म्हणून आसा किंवा आमची जी कुळागरां आसा त्या कुळागरांनी उसण म्हणून आमचें नांव आसा. उसण म्हणजे एक बारीक तळी आणि ही तळी टीप करून दवरपाचें काम आमच्या पुर्वजांनी केलां.
प्रत्येक कडेन आता जे तुम्ही पिक्चर पळयले एक झरो येता आणि बरोबर डोंगराच्या कपाशींतल्यान तो झरो येता आणि तो तळये पडटा आणि ते तळये उदक साठटा ते 5 कुळागरांक वापरता. हे धवळी भागात आसा, आमच्या दोनशी भागात आसा, तळोल्यात आसा, गणपत नायकाच्या आगापूर आसा आणि कुळ्योळान दामोदर बाब आसा. ते सगळ्या हातूंत ही झर आसा. जशी आमची मारवाडा एंडा ही झर आसा कानेरे तशीच आसा. थंय तेच तळे आणि थंय साठयल्ले तळे गांवां आमी यूज करता. आज आमकां पायपलायन आयल्या आणि आमच्या घरा पर्यंत जाय त्या खातीर आमकां ते जे पयलींचे कितें आसा तें आमी विसर केल्या. पूण आजचे क्लायमेटीक कंडिशन आमकां कितें सांगता? क्लायमेटीक कंडिशन आमकां सांगता की भारतांतली जगांतली सगळी क्लायमेट चेंज जायत आसा. तुमकां खबर आसा की पर्वत आसा ते पर्वताचेर बर्फ आसा आणि ते बर्फ विगळत आसा. ते कित्याक लागून? अंदू पावस जो पडला तो बिहायंड लिमीट पडलो. कित्याक लागून? 1 किंवा 2 सेंटीमीटर जेन्ना क्लायमेट चेंज जाता तेन्ना तो फरक आतां आमकां कळचो ना. तो 50 वर्सांनी 60 वर्सांनी आमकां दिसपाक लागता. ही आम्ही रोखूच जाय आणि शेतामध्ये काम करप म्हणजे आपलं आरोग्य वाढवलं पाहिजे. पहिले आमच्या भुरगेपणात आम्ही डायबिटीज केले पळयलें ना, जोर उडताना पळयलें ना. आमी कितें म्हणटा काम कितलो वर्स कितलो आता सगळं सगळा ही सगळं आमचे ओगे आहा शेतांत. त्या ओगीचे सुद्दां आमी शेत रोवनूय ओगीचेर नाशू लायताले. ताका नाशतो ओगी लावन ताका सारें ना. एक लायल्या पण नाशू तुवें आनी कोण तुका असलें आणि त्याही गेला तू बोलत असली काम म्हणून आम्ही तो सगळे पेटून त्यो ओगी सारख्यो तेजे नाट लायताले. पण आमी नाट ओगी करता तर जमिनीच लावपाक जायना आमचे कडेन. हांव म्हणटा तुमी अशी पळय मेहनत आमी जमीन रोवया जाणटेल्यांनी ती आमच्या. आज आमकां गव्हर्मेंटाक तांदूळ मेळटा आनी एक दीस असो तो वयल्या तांदूळ बंद जाय तर आमी कितें खातले? आमची जी शेती चालू आसा आमची जी कितें आहा संस्कृती आहा ती आमी चालू दवरपाक जाय. शेत ही रोवपूच जाय. हांव आजुनूय म्हाका ते कॅनल वचन बरीके हांव आजुनूय शेताक पळोवन तरी भुतरेकार पळोवन तरी वयता. ती उमेद बरें मरण लयतालो म्हजे कडेन भाटरांनी 58,000 जमीन आशिल्ली. कितले 50,000 जमीन हांव मरण लयतालो. म्हणजे आतां जी पिकावळ आसलेली ती भाजी म्हणजे भाजी आमकां बाजारांतल्यान हाडचीच पडना. केन्ना भाजी लोकांनी बाजारांतली म्हणटा ती हाडूच नासली. तांबडी भाजी म्हणा, मुळो म्हणा, बाकीचे मिरचे, बाकीची सगळी जी भाजी आसलेली ती भाजी लोक ह्या टायमार रोयताले. पूण आतांचो काळ कसो जाला? आतांचो काळान बांद आसा ते मोडल्या. आमचे जे बांद आसता ताका खावचें पडटा. आमी कोंकणीन म्हणटा तशें. आनी बांद फुट्टा आनी सगळें पाणी भितर येता आनी मागीर ह्यो गोश्टी जाता. म्हणजे पाणी खारें पाणी भरलेल्यान शेती रोवपाक मेळना. 2 पिकावळ शेताची जाताले ती शेताची पिकावळ जायना. तेच्या नंतर भाजी रोयताले लोक ती भाजी रोवपाक मेळना. हो मेन प्रश्न आसा आनी हो प्रश्न आमचो मिनिस्टर सॉल्व करतात. पूण आयज एग्रीकल्चर मिनिस्टरा सामून हांव मुद्दाम उलयता कित्याक हो बेगींतल्या बेगीन प्रॉब्लम आमचो सॉल्व जावंक जाय. कित्याक आमचो मिनिस्टर सदांच आमकां हेल्प करता हितून काय तो पावत ना आनी हें खबर आसा सगळ्यांक. आनी त्याच बरोबर एग्रीकल्चर मिनिस्टर सगळ्यांक पावता हेवूय खबर आसा. पूण त्या खातीर मेन मुद्दो हांव जाय ह्या प्रोजेक्टान जाल्यार हो सेंट्रल गव्हर्मेंट प्रोजेक्ट आसा हो आमकां फायदो जातलो. आणि ह्या स्किमीच्या अंडर आम्ही शेतकी खात्यान आमच्या माननीय आमच्या ॲग्रिकल्चर मिनिस्टरच्या गायडन्साच्या अंडर आम्ही ओनू शेतकारां खातीर तरेतरेच्यो नवीन जातीच्यो आमी प्लांटिंग मटेरियल जी तुमकां जाय पडटा ह्या गांवांत ते आमी उपलब्ध करून दिले कडेन आसा. हेतून भितर प्रामुख्यान आसा आमी सुपारेच्यो माडयो आमी माडयांची सुपारेच्यो माडयो आमी लोकांक हांगा उपलब्ध करून दिली. आमी काजूची झाडां उपलब्ध करून दिली. आमी जायफळाची झाडां ह्या लोकांक आमच्या गांवांत आमी उपलब्ध करून दिले कडेन आसा. त्याच बरोबर आमी पणसाची कलमां सादारण आमी 8 तरेची पणसाची कलमां आमी ह्या आमच्या गांवच्या लोकांक उपलब्ध करून दिले कडेन आसा.
आनी ही कलमां सुदारीत जातीची आसा म्हणल्यार सादारण 18 म्हयन्यांनी लागपा सारकी कलमां 18 म्हयन्यांनी ती फ्रुटींग ती बेरिंगाक येवपाची तेंची फुलावळ आनी फळावळ स्टार्ट जातली असली जातीची कलमां आमी ह्या गांवांतल्या लोकांक आमी उपलब्ध करून दिल्या.